आज वर्ल्ड वॉटर डे, वर्ल्ड वॉटर डे च्या निमित्तान सगळ्या गोयकारांक परबी भेटयता। आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे कारण म्हटल्यार एक तर वर्ल्ड वॉटर डे आनी ह्या दिसाक आमकां अशें लक्षात येता गोंयभरांत की ऑलरेडी उदकाची कमतरता जाणवपाक लागली। म्हणजे नळाक जें उदक सकाळी 8 वतालें आनी रातचें 8 येतालें तें आतां स्वतांक वचपाक लागलां आनी रातचें 9 धांक येवपाक लागलां। सो इतलो इफेक्ट जो आसा पळय तो पडपाक लागला उदकाचेर। अपा वयर उदक पर्यंत सॅलिनिटी वयर पर्यंत पावपाक लागली कारण उदकाचो फोर्स कमी जाल्लो आसा। रगाडा जी आसा नदीचे तुमकां कंडिशन खबर आसा कितलें पोल्युशन रगाडान जालां तें। आनी ह्या सगळ्या हेचेर जर आमी विचार केलो जाल्यार आमकां केंद्रबिंदू जो दिश्टी पडटा पळय तो म्हादय। आतां म्हादयच्या आंदोलना बद्दल कांयच उलोवपाचें आमकां ना सद्याक, कित्याक म्हादयचें आंदोलन लोकां पर्यंत पावलें। प्रत्येक गोंयकार गोंयांत राव, गोंया भायर राव, देशा भायर राव, म्हादयचें अवेरनेस ह्या लोकां पर्यंत पाविल्लें आसा। आयज अशी परिस्थिती आसा की सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसा, फक्त आमचे सुप्रीम कोर्टान मॅटर एडमीट जाले म्हणून सरकारचे जैत मनयताले। ते सरकार आयच्या घडयेक हतबल जाला अशें आमकां दिसता। जशें बाब विजय सरदेसायान म्हटलें की आंदळे, बेड्डे, कुड्डे असले सरकार जे आसा पळय ते खरोखरच जाला, कारण वायोलेशन्स एका सुप्रीम कोर्ट आनी ट्रिब्युनलाचे वायोलेशन जे आसा ऑर्डरीचे इतल्या प्रमाणान जाता आनी जायत आयल्ले आसा। आनी कंटेम्प्ट पिटिशन एक पेंडींग आसतना देर इज अनदर कंटेम्प्ट। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कर्नाटक गव्हर्नमेंटान ट्रेंच मारून आतां उदक उळोवपाचो प्रयत्न केलो। म्हणजे इतले ट्रेंच मारसर आमच्या गोवा गव्हर्नमेंट कितें करतालें, न्हिदलेलें काय कितें, असो प्रस्न एक आमकां मोठो पडटा। दुसरो प्रस्न असो आसा की आतां गोवा गव्हर्नमेंटाक जेन्ना खबर आसा ट्रेंच मारल्या म्हणून जाल्यार गोवा गव्हर्नमेंट एक्शन घेतली काय ना, तर आमचें अशें स्पश्ट मत आसा की ती एक्शन घेवची ना। कारण भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान सांगला की दीस इज जस्ट अ पॉलिटिकल गिमीक म्हणून। जर इट इज अ पॉलिटिकल गिमीक जर सदानंद शेट तानोडे म्हणटा, पॉलिटिकल खेळ जर म्हणटा, आनी तेवटेच्यान पॉलिटिकल खेळ करून जर आमचो म्हादय जर तुमी ओळोवन व्हरता जाल्यार तुमचें कसलें घाणेरडें राजकारण चलता गोंयांत पळय तें गोंयकारांनी आतां पळयल्लें आसा। ताका लागून सदानंद शेट तानावडेच्या स्टेटमेंटान आनी कांयच जावचें ना जो सदानंद शेट तानावडे म्हणटा पळय म्हादयच्या विशयान, कांयच जावचें ना, म्हादय आमचीच उरतली, तुमी कांय प्रयत्न करनासतना कशी उरतली हें भारतीय जनता पार्टीन सांगूंक जाय आनी ह्या गोंयच्या सरकारान सांगूंक जाय। कारण केंद्रान जें सरकार आसा तेंच गोंयान आसा सरकार, थंय काँग्रेस सरकार आसा म्हणजेच ऑपोजिशन सरकार आसा। पूण ऑपोजिशन सरकार आसून सुद्दां अजून जर काम करता आसत जाल्यार केंद्रूय न्हिदला आनी गोंयचें सरकार न्हिदला अशें आमचें म्हणणें आसा। ताका लागून एकूण हे जे कारभार जो चल्ला त्या कारभाराचो आमी सगळे गोंयकार म्हणून निशेध करतात आनी सरकाराक शिटकावणी दिता की बेगीनच बेगीन कंटेम्प्ट पिटिशन तेंच्यांनी ह्या बाबतींत तरी घालची, सिल्ड एनवलपाची वाट पळोवची न्ही। कारण आमचो जो बदामी म्हणून जो बसला तो सिल्ड एनवलपाची सुप्रीम कोर्टान धाडटा पळय त्या बदामीकूय हटोवपाची मागणी केल्ली आशिल्ली। तेज्या नंतर प्रवाह म्हणून येयला, तो प्रवाहय न्हिदलेलो प्रवाह जाल्लो आसा। हे सगळे म्हादयच्या बाबतींत जे आमचे गोंयचे सरकार जे आसा पळय गोंयच्या सरकाराचे अपयश हे लोकांसमोर दिश्टी पडटा। पण आज परिस्थिती अशी आसा की देर आर वेरियस वेज ऑफ डायवर्टींग इश्यूज। कर्नाटका इज इन टू डायवर्शन ऑफ म्हादय आनी भारतीय जनता पार्टी गोवा इज इन टू द डायवर्शन ऑफ वेरियस इश्यूज। लोकांचे लक्ष एका जाग्यार केंद्रीत उरचें न्ही म्हणून 10 विशय भारतीय जनता पार्टी हाडटा आनी वेगळेवेगळे विशय हे लोकांसमोर दवरता। आनी अशे विशय जे आसा, जे ज्वलंत इश्यू आसा, जे आमकां डे टू डे लागता इशू, ते इशू चिड्डोवपाचो प्रयत्न जे आसा पळय ते भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार करता आनी ह्या सरकाराचो आमी निशेध करता। म्हादयचेर एक कमिटी फॉर्म जाल्ली आहा, ते काय तेजेर एक्टिवनेस दाखयना? म्हादयचेर कमिटी जी फॉर्म केल्ली आसा तेजो चेअरमॅन म्हाका दिसता तो सुभाष शिरोडकर मिनिस्टर आसा। ताणे काल एक्चुली स्टेटमेंट केला की कंटेम्प्ट पिटिशन घालतलो म्हणून, अशें आमकां आयकपाक केलें। केन्ना घालतलो? म्हणजे उदक वळयतकीर घालतलो की काम सुरू जालां तेन्ना घालतलो? आनी हावज कमिटीचें तुमी आतां पर्यंत काम कितें केलें तें कोणाकूच खबर ना। हावजाकूय खबर आसपाना, कित्याक आमी कांय हावजान ना, पूण हावजाच्या लोकांकूय खबर आसपाना की हावज कमिटीन काम कितें केलां। सो हो सगळो एक फार्स कमिटी काडप हें भारतीय जनता पार्टीचें एक सिस्टम आसा की ते एक कमिटी काडटा आनी कमिटीच्या हातान कितें तरी दिता आनी ती कमिटी न्हिदता। दीस इज देअर सिस्टम फॉर सो लाँग आनी ह्या कमिटीचो कांयच फायदो ना। गव्हर्नमेंटान सिरियसली काम करूंक जाय, म्हादय वाचोवपाक लागून पावलां जीं उचलूंक जाय ती वेवस्थीत उचलूंक जाय अशें आमकां दिसता। भारतीय जनता पार्टीन फाटल्या दिसांनी प्रवाह म्हणजे म्हादयचोच विशय आसा प्रवाह
हांगा फॉर्म जातकच गोंयान ताजे ऑफीस आणि आता गोयकारांक बरे जातले, गोयचो इंट्रस्ट म्हादईच्या संदर्भात राखपा खातीर आमकां बरे जातले अशे मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आशिल्लो. पण जेन्ना आता ते ट्रेंच मारपाक लागले तेन्ना ते आमचो मुख्यमंत्री अजून ताणें एक स्टेटमेंट काढूंक ना, तो न्हिदला. अदरवायज तो खंय तरी विकसीत भारत आणि विकसीत गोंय ह्या करपाक भोंवता आसतलो. विकसीत गोंय जेन्ना तूं म्हणटा जाल्यार म्हादय डायवर्ट करून गोंय विकसीत जातले, म्हादय डायवर्ट करून गोंयकारांचे कल्याण जातले, म्हादय डायवर्ट करून तुम्ही कितें साध्य करूंक सोदता, हो खरो म्हणजे प्रश्न जो आसा हो गोंयकारांनी ह्या येता त्या इलेक्शन जे आतां सादारण म्हयन्या देड म्हयन्याचेर पाविल्ले आसा हो खरो म्हणल्यार प्रश्न करपाक जाय. उत्तर गोंयचो खासदार आसा सद्या आणि आता तो कंटेस्ट करता, ताका प्रश्न करूंक जाय ताणें म्हादयच्या संदर्भात पार्लमेंटान कितले विषय काढले, कितले ताणें प्रश्न घाले, ते सोटोवपा खातीर ताणें कितें प्रयत्न केलो, हे प्रश्न जे आसा. कारण वी से दॅट म्हादय इज अवर लायफ लायन आणि लायफ लायनीचेरूच जर ते उलयना, लायफ लायनीचेर तो तो उगी रावता हो खासदार जाल्यार म्हणजे हाजे सारखिले निर्लज्जपणा ना. गोयकारांनी खरें म्हणल्यार उठून आता जाप विचारपाची गरज आसा. सरकार असंख्य स्कॅम्स चालूच आसा, जसो स्मार्ट सिटी स्कॅम आसतले, सामके निकृश्ट दर्जाचे काम जे आसा हे चालू आसा. त्याच बरोबर जॉब्स जो म्हत्वाचो सगळ्या घटकाक सगळ्या लोकांक भुरग्यांक तरणाट्यांक लागता असो विषय आसा हो जॉब. फाटल्या दिसांनी पावर डिपार्टमेंटान लायन हेल्पर जॉब्स डिक्लेर केल्ले आणि ताज्यो एग्जाम्स जाल्ल्यो. आणि आमच्या लक्षात असे येता की आमच्या एका सोर्सिसांतल्यान आमकां लक्षात आयले आणि हांवें ताजे डॉक्युमेंटूय हाडला. एक नंबर म्हणजे एनरोलमेंट नंबर 454589 हो एनरोलमेंट नंबर कोण तरी सुभानी गौसलाल पटेल हाचे नाव आसा, तो एग्जामीक एबसेंट आसा. तुमच्या मुखार मुद्दम दाखयता, हांगा पळयात 4589 एबसेंट म्हणटा पळय. तशें बाकीचे आसत एबसेंट ना अशें न्ही, खूब जाण एबसेंट आसा, पूण व्हेरी पर्टिक्युलरली हो तुमकां नंबर 4589 हो सुभाणी गौसलाल पटेल हो एबसेंट आसा थंय, पण हो पास जाता आणि ताका नोकरी मेळटा. हे गजब सरकार, अजब सरकार हे. म्हणजे जो एबसेंट आसा आता हो पर्टिक्युलर मनीस गौसाल सुभाणी गौसाल पटेल हो खंयचो? गुजरातच्यान ताणें पेपर बरयला आनी थंयच्यान पोस्ट करून धाडला आनी तो हांगा फिजिकली एबसेंट आशिल्लो काय कितें? कित्याक नांव जशें पळयलें जाल्यार तो इज फ्रॉम गुजरात हें कळटा. म्हणजे हांगा एका वटेन गोंयकारांक संदी दितले अशें म्हणटात, गोंयकारांक फुडें काडटले अशें म्हणटात, आनी हो एबसेंट आशिल्ल्या मनशाक जो त्या एग्जामीक प्रेजेंट ना अशा मनशाक पासूय जाता तो आनी तो सिलेक्टूय जाता. हे सिलेक्शन ताजे हांगा आसा, ऑफीस ऑफ एग्जिक्युटीव इंजिनियर इलेक्ट्रीक डिविजन 7 कुडचोड्यार लायन हेल्पर. ना खाऊंगा ना खाने दुंगा, फटींगपणां जावची ना, लोकां खातीर काम करतले, ही गॅरंटी कोणाची? मोदी की गॅरंटी, प्रमोद सावंताची गॅरंटी, सदानंद शेट तांदळची गॅरंटी, किसकी गॅरंटी? म्हणजे एबसेंट आशिल्ले लोक सुद्दां आज पास जातात आणि तांकां नोकरी मेळटा. म्हणजे हातून कितले मोठे करप्शन जालां, हातून कितले मोठे घुस घेतले आसतली हे आमकां खबर ना. बट वी आर चॅलेंजींग दीस, आमी हे चॅलेंज करपाचे आसा. हे एन्टायर प्रोसेस जो आसा हो फॉल्टी आसा. हे सिलेक्शन जे जाल्ले आसा इज टोटली फॉल्ट हाजेर सिलेक्ट केल्ले आसा. कारण एबसेंटाक तुमी पास करून ताका तुमी जॉब दिल्लो आसा. आमी कोणाच्या पोटार येना, पण दीस इज ऑल टुगेदर इनजस्ट. कोणाक तरी बाबा ती नोकरी मेळटली आशिल्ली, म्हाका दिसता खंयच्या तरी आमच्या गोंयकारांक मेळटली आशिल्ली नोकरी,
दृष्टिकोणान तरी तो सुभानी दोसलाल पटेल हाका ती